नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. NPS वात्सल्य येवजणेची सुरवात अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांणी केली. गोंय विद्यापीठाच्या रिसर्च पार्क युनिटाचें उक्तावण मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी केलें. कुटबण आनी मोबोर जेटीवेलें कॉलरा दुयेंस आतां पुराय तरेन नियंत्रणांत आसा अशें मंत्री निळकंठ हळर्णकार हांणी म्हळां. कला आनी संस्कृती संचालनालयान गणेश चतुर्थीच्या निमित्तान आयोजीत केल्ल्या माटोळी आनी देखावो सजावट सर्तीचो निकाल जाहीर. आतां पुराय खबरो. आपणाल्या भुरग्याचो बरो फुडार आनी देशाच्या अर्थीक उदरगती खातीर आवय बापायन आतां पासून भुरग्यांच्या नांवान अर्थीक गुंतवणूक करपाचो उलो केंद्रीय अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांणी मारला. केंद्रीय मंत्री सीतारामन हांणी दिल्लीच्यान व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंगेच्या माध्यमांतल्यान देशांतल्या 75 सुवातांनी NPS वात्सल्य येवजणेक सुरवात केली. ह्या उलयतना तांणी म्हळां की देशाच्या स्वतंत्रतायेची 100 वर्सां ही विकसीत भारताची वळख करून दिवपा खातीर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज वावुरता. तांकां तेंको दिवपा खातीर सगळ्या भारतीयांचें योगदान गरजेचें आसा. पालकांनी आपल्या भुरग्याक परजळीत फुडाराचो विचार करून वर्साक कमीच ते ₹1000 बँकेत जमा केले जाल्यार भुरग्याची पिराय 18 वर्सां जाता म्हणसर तांकां एक व्हड रक्कम मेळटली, जातून त्या भुरग्याक आपले फुडार घडोवप शक्य जातलें. पालकांनी केल्ली अर्थीक गुंतवणुकींतल्यान फुडाराक जास्त दुडू मेळचे म्हणून सरकार त्या रकमेची हेरां कडेन गुंतवणूक करतलो अशें तांणी म्हळां. केंद्र सरकारान सुरू केल्ल्या अटल पेन्शन येवजणे खाला 6.9 कोटी भारतीयांनी मेळून सुमार 35,139 कोटी रुपयांची गुंतवणूक केल्याचें सांगतना केंद्रांतलें सरकार हें शेतकार, बायलां, भुरगीं आनी गरीब ह्या 4 घटकांच्या उदरगती खातीर वावुरता अशें तांणी म्हळें. ह्या वेळार केंद्रीय अर्थ राज्यमंत्री तशेंच हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. केंद्रीय अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांणी दिल्ली NPS वात्सल्य येवजणेचे सुरवात केली. हाचें थेट प्रक्षेपण आयज बांबोळे कुजिरा KB हेडगेवार शाळेच्या संकुलांत केल्लें. विद्यार्थ्यांच्या फुडारा खातीर पयशांची बचत कशा तरेन जावं येता आनी ह्या येवजणे वरवीं करपाक मेळटा हे विशीं ह्या थेट प्रक्षेपणांतल्यान मंत्री निर्मला सीतारामन हांणी म्हायती दिली. बांबोळे कुजिरा संकुलांत विद्यार्थी तशेंच शाळेचे शिक्षक, पालक आनी बँकेच्या अधिकाऱ्यांनी ह्या येवजणेचें थेट प्रक्षेपण पळयलें. भुरग्यांच्या फुडाराचो विचार करून तयार केल्ली ही येवजण बरी आसा अशें मत ह्या वेळार पालकांनी व्यक्त केलें. जाल्यार KB हेगडेवार शाळेचे हेडमास्टर विलास सतरकार हांणी ही येवजण खूब बरी आसा अशें म्हळां. तशेंच शाळेंतल्या 103 विद्यार्थ्यांच्या पालकांनी वात्सल्य येवजणे खातीर आयज अर्ज भरल्यात अशी म्हायती तांणी दिली. गोंय विद्यापीठाच्या गुरू म्हळ्यारूच गोवा युनिव्हर्सिटी रिसर्च पार्क युनिटाचें उक्तावण मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकी आयज जालें. हो विभाग संशोधन, नाविन्याचो शोध तशेंच एंटरप्रेन्योरशिपाच्या दिशेन गोंयच्या तरणाट्यांक मार्गदर्शन करपा खातीर म्हत्वाचो थारतलो. बायोटेक्नॉलॉजी, हेल्थ केअर, एंटरप्रेन्योरशीप नदरेंतल्यान म्हत्वाचें आसा अशें मत मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी व्यक्त केलें. बायो इन्क्युबेटर्स तशेंच IT सुविधे सयत सुसज्ज आशिल्ल्या ह्या विभागाक 12.85 कोटी रुपया सरकारान खर्च केला अशी म्हायती ह्या वेळार तांणी दिली. गोंय सरकार ग्रीन एनर्जी प्रकल्पाक चालना दिता. उद्देगांक पुशक वातावरण तयार करतना गोंयच्या सैमाक सांबाळून शाश्वत उदरगत करपाक सरकार म्हत्व दिता अशें मुखार मुख्यमंत्री उलयले. गोंयच्या तरणाट्यांनी स्पर्धा परीक्षा दिवपाक जाय. गोंयच्या 50% तरणाट्यांक ह्या परीक्षां विशीं अजुनूय खबर ना, जाल्यार जांकां खबर आसा ते हे परीक्षा दिवपाक फुडें सरनात असो हुस्को तांणी ह्या वेळार व्यक्त केलो. कुटबण तशेंच मोबोर जेटीवेलें कॉलरा दुयेंस आतां पुराय तरेन नियंत्रणांत आसा अशें नुस्तेमारी खात्याचे मंत्री निळकंठ हळर्णकार हांणी सांगलां. कुटबण तशेंच मोबोर जेटीचेर भायल्यान आयिल्ल्या कामगारांक लागून कॉलराची लागण जाली. तपासणी खातीर दोतोराची सुविधा आसतना सुद्दां कामगारांनी हलगर्जीपणा केलो. आतां हे फुडें कामगारांच्या भलायकेची तपासणी करपाची जापसालदारी बोटीच्या धन्यांची आसतली अशें नुस्तेमारी खात्याचे मंत्री निळकंठ हळर्णकार हांणी स्पश्ट केलां. चवथी वेळार कॉलरा आनी हेर महामारीक लागून कुटबण जेटीचेर 4 जाल्यार मोबोर जेटीचेर एका कामगाराक मरण आयिल्लें. हे विशीं उलयतना नुस्तेमारी खात्याच्या मंत्र्यांनी हें स्पश्टीकरण केलें. नुस्तेमारीचो हंगाम सुरू जातकर कारवार तशेंच हेर वाठारांतल्यान कामगार आयले. हे पैकी कांय कामगारांक कॉलराची लागण जाल्ली. कुटबण जेटीचेर तपासणी खातीर दोतोरांची वेवस्था आसा, तरी ह्या कामगारांनी वैजकीय तपासणी केली ना. ह्या कामगारां मार्फत कॉलरा दुयेंस पातळ्ळें. कुटबण जेटी कुशीक भलायकी केंद्र आसा. नितळसाण नासली जाल्यार कॉलरा दुयेंसाची लागण जाता अशें हळर्णकार उलयले. हंगाम सुरू जातकच सगळ्या कामगारांच्या भलायकेची तपासणी जावपाक जाय. आतां हे फुडें भलायकेची तपासणी करपाची जापसालदारकी बोटींच्या धन्याची आसतली अशें ते उलयले. जेटी तशेंच कांय बोटींचेर शौचालयाची वेवस्था आसा. कांय कामगार शौचालयाचो वापर करिनात. नितळसाण राखपा सयत भलायकेची तपासणी करपाची जापसालदारकी कामगार तशेंच बोटींच्या धन्यांची आसा अशें तांणी ह्या वेळार स्पश्ट केलें. दक्षिण गोंय जिल्लो पंचायतीचे उपाध्यक्ष कुशाली वेळीप हांणी आयज आपल्या पदाचो राजिनामो दिलो. पक्षाच्या आदेशा वेल्यान आपणे ह्या पदाचो राजिनामो दिला अशी म्हायती वेळीप हांणी दिली. वेळीप हे भारतीय जनता पक्षाचे उमेदवार म्हणून बारसे मतदारसंघांतल्यान वेंचून आयिल्ले. आयज तांणी आपल्या पदाचो राजिनामो अध्यक्ष संजना वेळीप हांचे कडेन दिलो. आपणे उपाध्यक्ष नासलो म्हूण आपल्या पदाक योग्य तो न्याय दिवपाचो यत्न केला अशी प्रतिक्रिया तांणी ह्या वेळार उक्तायली. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रा वयल्यान आयकतात.
दिवचल म्हालांतल्या हरवळे ग्रामपंचायतीची वेंचणूक 20 ऑक्टोबराक जातली. ह्या संबंधान 5 प्रभागाच्या ह्या पंचायत वाठारांच्या उमेदवारांची तयारी आयजसावन सुरू जाली. राज्य वेंचणूक आयोगान दिल्ल्या म्हायती प्रमाण 1 ऑक्टोबरासावन अर्ज भरपाच्या कामाक सुरवात जातली. 5 प्रभागां पैकी 4 आनी 5 हे बायलां खातीर राखीव आसात. ह्या पंचायत वेंचणुकेंत विंगड विंगड राजकीय पक्षाचे उमेदवार तयारीक लागल्यात. वट्ट 2091 मतदार मतदान करतले. दिवचल म्हालांतल्या सांखळी, कारापूर, दिवचल तशेंच आमोणा सांखळी हांगासरल्या भौशीक गणपतीचें काल मंगळारा रातीं उसरा भक्तिभावान विसर्जन केलें. 11 दिसांचो सांखळी, दिवचल आनी कारापूर भौशीक गणपती तशेंच आमोणेचो 9 दिसांचो भौशीक गणपतीचें विसर्जन जालें. हे निमतान भजन, कीर्तन, आरती आनी दिंडी तशेंच मिरवणुकीचें आयोजन जालें. दिवचल म्हालांतल्या आमोणेच्या अमरावती स्पोर्ट्स क्लबाच्या वतीन आयोजीत आमोणे फुटबॉल लीग सीझन 2 चें उक्तावण मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी केलें. ह्या वेळार वास्कोचे आमदार संकल्प आमोणकार, जिल्हा पंचायत वांगडी गोपाळ सुर्लकार, आमोणेचे सरपंच सागर फडते, उद्देजक मंदार सरदेसाय, अमरावती स्पोर्ट्स क्लबाचे अध्यक्ष प्रतिभा भार्गव हजर आशिल्ले. हे सर्तींत वट्ट 6 पंगड वांटेकार जाल्ले. उक्तावण सुवाळ्याचें सूत्रसंचालन जयराम परब हांणी केलें जाल्यार नितीन फडते हांणी उपकार मानले. कला आनी संस्कृती संचालनालयान गणेश चतुर्थीच्या उत्सवा निमतान राज्य पांड्या आयोजीत केल्ल्या माटोळी आनी भौशीक गणेशोत्सव देखावो सजावट सर्तीचो निकाल जाहीर जाला. माटोळी सजावट सर्तीत ह्या वर्सा 13 स्पर्धकांनी वांटो घेतिल्लो. माटोळी सजावट सर्तीचे 20,000 रुपयांचे पयलें इनाम दत्ता शंभू नायक, गांवठण पिरयोळ, फोंड्यां. दुसरे 15,000 रुपयांचे इनाम तानाजी गावडे, तळुले, बांदोड्या, फोंड्यां. तिसरे 12,000 रुपयांचे इनाम देवू सत्यवान शेटकार, पिळये, धारबांदोड्या. चौथे 10,000 रुपयांचे इनाम तृप्ती पालकार आनी कुटुंब, बोणेवाडो, सावयवेरें, फोंड्यां. आनी पांचवे 8,000 इनाम श्रीकांत सतरकर, रायत कुटी, फोंड्यां हांगा फावो जाला. माटोळी सजावट सर्तीत उमेद वाडोवपी प्रत्येकी 5,000 रुपयांचे इनाम विशांत वसंत गावडे, केळबाय कुटी, फोंड्यां, रंगनाथ गांवकार, वायगिणी मुये, रमाकांत दुकोळो गांवकार, गोठणवाडो, बेतोडा, शिवाजी आर ओजकर, बामर नाल्नोडा आनी विठोबा गावडे, गोठण हांकां फावो जाला. देखाव्या सर्तीचे भौशीक गणेश मंडळा खातीर राज्य पावंड्याचेर आयोजीत सर्तीचे 35,000 रुपयांचे पयलें इनाम ब्रह्मेश्वर युवा संघ, आखाड, सांतिस्तेव. 30,000 रुपयांचे दुसरे इनाम कोरगांव भौशीक गणेशोत्सव मंडळ. तिसरे 25,000 रुपयांचे इनाम सार्वजनीक सरस्वती उत्सव मंडळ, गोलवाडो, कुमारजुवा. कला क्रीडा संघाक चौथे 20,000 रुपया आनी 15,000 इनाम शांतादुर्गा कला संघ, नॉनमॉन वास्को हांकां फावो जाला. उमेद वाडोवपी प्रत्येकी 10,000 रुपयांचे इनाम युवा पणजी मळा, सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळ, तुळव, नेत्रावळी. श्री बाल गणेश सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळ, काजूर, केपें. सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळ, कुसमळे, केपें. आनी राम मंदिर देवस्थान समिती, रामभवनवाडो, कुमारजुवा हांकां फावो जाला. सर्तीच्या जैतिवंतांक इनामां आनी प्रमाणपत्रां कला संस्कृती संचालनालया वतीन आयोजीत करपी खासा कार्यक्रमांत मेळटले. विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र संचालक डॉ. एस. उन्नीकृष्णन नायर हांणी कळयलां की इस्रो गगनयान कार्यावळी खाला पयल्या मानवरहीत मोहिमेची तयारी करता. आयज बेंगळुरूंत जावपी 8व्या बेंगळुरू अंतरिक्ष एक्सपोच्या निमतान उलयतना तांणी प्रसार माध्यमांक सांगलें की मानवरहीत मोहिमेचे कक्षीय मॉड्यूल तयार करपाचें काम सुरू आसा आनी ते बेगीनूच श्रीहरिकोटाक व्हरतले. पयली मानवरहीत मोहीम ह्या वर्साच्या अखेरीक जावपाची आसा. हालींच चित्रदुर्गा हांगा पुष्पक नांवाच्या RLV LX-02 ह्या पुनर्वापरण्यायोग्य प्रक्षेपण वाहनाच्या यशस्वी चांचणी उपरांत इस्रो पुनर्वापरण्यायोग्य अंतरिक्ष यानाच्या पॅराशूट प्रणालीची चांचणी करपाची तयारी करता अशें उन्नीकृष्णन हांणी म्हायती दिली. तशेंच खूब विश्वासार्ह क्रू एस्केप सिस्टमाची पद्दतीची चांचणी केल्या अशें तांणी सांगलें. गगनयान कार्यावळी खाला इस्रो निमण्या मोहिमे आदीं 3 मानवरहीत चांचणी उड्डाण करतलो. तशेंच इस्रो 2035 मेरेन साकार जावपी अंतरिक्ष केंद्र आनी चंद्राचेर देंवपाची, नमुने एकठांय करपाची आनी धर्तरेचेर परत येवपाची तांक आशिल्ल्या चंद्रयान 4चेर काम करतलो अशें उन्नीकृष्णन हांणी सांगलें. भारतीय न्याय संहिता ह्या नव्या गुन्यांवकारी कायद्या खाला आतां मेरेन वट्ट 5,56,000 FIR नोंद जाल्यात. भारतीय न्याय संहिता 2023, भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता 2023 आनी भारतीय साक्ष अधिनियम 2023 हे 3 नवे गुन्यांवकारी कायदे अंदू 1 जुलय सावन लागू जाले. अंदू 1 जुलय ते 3 सप्टेंबर ह्या काळात हे FIR नोंद जाल्यात अशी माहिती घर मंत्रालयातल्या एका वडील अधिकाऱ्यान दिल्या. तांणी सांगलें की ब्युरो ऑफ पुलीस रिसर्च अँड डेव्हलपमेंट आनी नॅशनल फॉरेन्सिक सायन्सीस युनिव्हर्सिटी कडल्यान नेमान प्रशिक्षण आनी वेबिनारांतल्यान 8 लाखां परस चड अधिकाऱ्यांक ह्या 3 गुन्यांवकारी कायद्या विशीं प्रशिक्षण दिलां. वापरप्यांक गुन्यांवकारी कायदे समजपाक मदत जावचे खातीर NCRB संकलन ऑफ क्रिमिनल लॉज हें मोबायल आनी वेब एप्लिकेशन तयार केलां अशी माहिती तांणी दिली. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. NPS वात्सल्य येवजणेची सुरवात अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांणी केली. गोंय विद्यापीठाच्या रिसर्च पार्क युनिटाचें उक्तावण मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी केलें.
कुडबोण आनी मोबोर जिटीवेले कॉलरा दुयेंस आतां पुरायपणान नियंत्रणांत आसा अशें मंत्री निळकंठ हळर्णकार हांणी सांगलां. कला आनी संस्कृती संचालनालयान गणेश चतुर्थीच्या निमित्तान आयोजीत केल्ल्या माटोळी आनी देखावो सजावट सर्तीचो निकाल जाहीर केला. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.